मुखेल उद्देश हांव तुमकां सांगपा खातीरच मुद्दम आयला की 15 तारखेक भगवान बिरसा मुंडाची जयंती आनी हो जयंतीचो विशय आमचे आदरणीय पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदी संपूर्ण देशभर सेलिब्रेट करपाचो साजरो करपाचो आव्हान आमकां सगळ्यांक केलें आनी तशेंच भारत सरकार हो कार्यक्रम एक यशस्वी रितीन जावचो त्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हाका दिसता 2-3 दिसांनी सतत मॉनिटर करत आसता आनी ताचोच भाग म्हणून आमी हांगा सगळे जमले आसात की माननीय पंतप्रधान एक विकसीत भारताचें स्वप्न आमचे समोर दवरलां आनी तें दवरता आसतना एक बिंदू ताणें म्हणलें आसा भगवान बिरसा मुंडा विकसीत भारताचें स्वप्न पळोवपी असो तरेचो एक मुद्दो ताणें आमचे समोर दवरलो आसा आनी तें करता आसतना ताणें एक ह्या वर्साच्या निमित्यान 150 वर्सां निमित्यान आदि कर्मयोगी अभियान म्हणजे भगवान बिरसा मुंडाच्या निमित्तान आदि कर्मयोगी अभियान अशा प्रकारचे कन्सेप्ट ताणें भारतभर सुरवात केली आसा आणि त्या आदि कर्मयोगी कन्सेप्टाच्या माध्यमांतल्यान की भारतातल्या जो अविकसित असो भाग आसा आदिवासी बांधव आसत की सगळे जे सिनियर स्केल ऑफिसर आसतले इंजिनियर स्केल ऑफिसर IAS ऑफिसर आसतले हे शेवटच्या मनशा पर्यंत पावचे आणि त्या शेवटच्या मनशाची पीडा समस्या आसा त्यो खात्यापर्यंत पावच्यो सरकारापर्यंत पावच्यो आणि तातूंतल्यान त्या मनशाचो विकास करचो अशा प्रकारचो मुद्दो धरून जे आसा न्ही भारत सरकार वता आणि त्यामुळे भगवान बिरसा मुंडाचे जे गुण आसा भगवान बिरसा मुंडाने भारताचे स्वातंत्र्य एक महान सेनानी हो जो मुद्दो धरून आसा हे सगळे विशय हांवें घेवन वता आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान की गोंयांतल्या किंवा देशांतल्या प्रत्येक मनशा पर्यंत आसा न्ही भगवान बिरसा मुंडा पावचो आज हांव ताजें सुभाष भाईन बाकीच्यान थोडक्यात ताणें उलयल्लें आसा आमी येता त्या 15 तारखेक मडगांव हांगा भव्य अशे कार्यक्रम जातलो आणि त्या कार्यक्रमाक भगवान बिरसा मुंडाचेर उलोवपी एक व्यक्तिमत्व आसा न्ही तें आमकां पूर्णपणे तो विशय मांडटले भगवान बिरसा मुंडा कोण आशिल्लो आनी ते कशाक लागले म्हणजे आमी ह्या कार्यक्रमाचें आयोजन करता आसतना गोंयभरांतल्यान 10,000 बायकर्स मोटर बायक घेवन जे आसा ते मडगांव शहराक येवचे आनी त्याच बरोबर जे आसा न्ही संपूर्ण गोंयभरांतल्या अन्य आणखी लोक येवचे 15,000 लोकां पर्यंत आसा न्ही की समक्षेत हो कार्यक्रम जालो आमी अशी कल्पना करूया की 15,000 लोकांनी तो कार्यक्रम आणि